आम्ही आता हालींच्या दिसांनी पळयलेली आसा की आमची लायटीची बिलां जी आसा ह्या बिला वयर हर घरांत आख्ख्या गोंयांत हाची चर्चा जाल्ली आसा आनी चर्चा हाका लागून ही चड जाल्ली आसा की आतां सरकार म्हणटा की एक स्मार्ट मिटर घालपाक जाय. आमच्या गोंयांत सेंट्रलाकूय BJP आसा आनी स्टेटीकूय BJP आसा, पूण इतले आसून सुद्दां आमच्या गोंयकारांक आयज पासून कांयच रिलीफ मेळिल्ली आमकां दिसना. आयज आमी पळयता की जी लोकांक बिलां जी येतालीं हें तुमी पळोवंक शकता. बिलां जी येतालीं पयलीं 300 आनी 400 जी बिलां येतालीं, आयज ही 3000 आनी 3500 ही बिलां जाल्लीं आसा. हें एक बील तुमच्यान पळय येता, हें 3500 बील आसा. आयज आमच्या देशांत आमच्या गोंयांत इतली नोकरीची हें जाल्लें आहा की लोकांक काम ना, लोकांक धंदो ना. जोरी तर अशीं तर लोकांक तर बिलां येयलीं हजारांनी, जाल्यार लोक खंय सान भरतलो हें आमी चिंतूंक जाय. हें एक बील आसा तें म्हजें 3500 आहा आनी हें तुमच्यान बील पळोवपाक जाता की हें बील जें आसा हें 2 म्हयने पयले हें 2000 बील येयल्लें. आतां हें बील 12500 आयिल्लें आसा. हें कॉमर्शियल न्हू, हें जावन आसा डॉमेस्टीक. अशें करून लोकांचे जो हें आहा पयसो आहा, लोक जे कितें आपूण जोडटा तें म्हाका दिसता सगळे लोक ह्या बिलांकूच घालूंक पावता. कित्याक आमी जाणा आयज काल लोकांशीन कामां ना, लोकांशीन धंदो ना, कांयच ना. पूण हे BJP सरकारान आमच्या गोंयकारांक आयच्या तेंपार आमकां कंगाल करून सोडलेले आसा. आयजूच सकाळीं एकट्याचो फोन येयलो कांदोलीमसून, 4 रूम चलयता. ते 4 रूम चलयता पूण ताका 1.5 म्हयन्याचें बील 4.5 लाख येयल्लें आसा. तें आपलें बील घेवन थिंगासोर गेलें, पूण थंयचो ताका इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान ताका सांगता की तूं हें पयलें बील भर. तुका जर हें 4.5 लाखाचें तो बील भरूंक जायना जाल्यार तूं 50% भर, पूण तुका कोंतान हें भरचेंच पडटलें. आनी ताचेशीन तेणीन एक कन्सेंट बरोवन घेतला की आमी तुजो मिटर चेंज कोत्ता पळोवपाक, पूण हें बील तुका भरूंकूच लागतलें. हांव नको, ही आमची जी गोंयची जी जनता आसा, आमचो लोक आसा ते हें केन्ना पासून सोंसून रावतलो म्हणून. कित्याक जशें आमी पळयता की आमच्या गोंयांत जें आमचें ट्युरिजमाचें चलता तें आयज आमचे थोडे धंदे हांगासर ह्या बिलांक लागून सुद्दां एक मार बसलेलो आसा. कित्याक म्हणटा की आमदनी अटांनी आनी खर्चा रुपया हें आमच्या गोंयांत जाल्लें आसा. देखून खंय तरी आतां बाकीच्या हितून एक्चुअली हें दुसरें जें आसा की हे लायटीची बिलां जी आसा, तूं तर व्हडल्या इंडस्ट्रियल असतांची, तेंची हॉटेलवाल्यांची, सरकारांची खूब करोड आनी हेंची एरियज आसा. ह्यो एरियज जो आसा ते तो आपलो हें करपाक पावना, पूण ह्यो एरियज एकठांय करच्या पेक्षा हे सगळो जो बर्डन जो आसा एक कॉमन मनशाचेर घातलेलो आसा. देखून म्हाका दिसता की खंय तरी आमच्या लोकांक बीन चिंतूंक जाय, ही जी आमकां सुविधा जी मेवता ती खरीच सारकी काय म्हणून. बाकीच्या आमी स्टेटींनी पळयता की लोकांक लायट फ्री मेवता, उदक फ्री मेवता. जोरी तर व्हडल्या स्टेटीन तर हें सगळें तर जावपाक शकता, जाल्यार आमच्या गोंयांत हें कित्याक जावपाक शकना? John Fernandez from Marpora. See, I've got a few neighbors. They brought me and gave me the bill, even the electricity bill. It is the month of March. The person got the bill of 2,260, and after that, the person on April got the bill of 4,047 rupees. The same family, same. Now on the May month, they suddenly received the bill of 13,000. They suddenly received the bill of 13,572. So I am not understanding what is going on in Goa, how the common people will survive. The light bills are keep on increasing, the water bills are keep on increasing. So people are totally confused and they don't have money to eat the food. How they are going to pay these bills? So please, I am asking concerned team or concerned person from the government to look after this and take a immediate action, and what can be done. This is very important.
This is to be fixed. This is not possible. The rate is keep on increasing. People will going to pay. No, never. People will never pay like this. Tomorrow, all the people will come on the road. People will come down on the road and they will start protesting. If you will keep increase the bill like this. So please avoid such bills. Please avoid.